Eklo zamso sobi, eku zamso bavar, eku zamso bati, eklo zamso diva, eklo zamso sobi, eku zamso bavar, eku zamso bati. Eklo zamso diva, povidrotmya vori, shanti javan vasa, sogli ku saucha, amka bonarlya, vegu nami gaida. Eklo zamso sobi, eku zamso bavar, eku zamso bati, eklo zamso diva. भाऊ बहिणींनो देवबरा दीस तुमकां दिवं. खुदा येशू कुर्बानी. देवा कारगान देवया दिन वाचून या आयच्या दिसाच्या देण्या पासत बरो फायदा काडून ह्या दिसाचो हे मिसान आदार मागुया. हे मिसाची ते सांग जावन आसा Egide Menezes die atmang am emis beredam maguya geretpणे ताजे पासून मागताना आमच्या एकल्या पासून मागुया. देवा खेरीतपणे दिन वाचूया. देवान आमकां आयचो दीस दिला, आमकां राखल्या सांबाळल्या आनी खेरीतपणे आयज जेजू आमकां सांगतलो हांव मेसियस पूण कोश्ट संवसार येयलोलो मेसियस. कोश्ट त्रास म्हणटा ते इज अ पार्ट आमच्या जिविताचो. सोडून आमी जोडटले सूख जोडटले कोश्ट नासतना जावचें ना. त्या पासून जेजू आयज आमकां उडास करता हांव मेसियस पूण हांवें सोंसूंक जाय, दूख त्रास कश्ट पळोवंक जाय. आमकां जेजू उडास करता आमी आमचें सोडवण करतले जायत जाल्यार आमी त्रास कोश्ट सोंसूंक जाय. जो कोण मोगान सोंसता जायतें सोंसता अदीक खुशाल जातलो. हें मनान धरून हे मिसान म्हणटा घेवया. मीस आमच्या देवाक मानूंक पातकी म्हणून उडकुया. बरे भशेन एकामेका पासून भोव करून दुयेंते पासून मागून हे मिसान म्हणटा घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. हे मिसान केरेतपणी मागुया. सगल्या संवसाराक जायते झुजां कोश त्रास ते सोटावे करूंक बरे भशेन सवस्थ येवंक ह्या इंतेसां पासून हे मिसान मागचें. आमी बरे भशेन जिवीत जिवंक आमची सोडवण जोडूंक कश्टांचो मोग करूंक आमकां शाणेपण मागुया. आनी हे मीस देवाक मानूंक पातकी म्हणून उडकुया. सगल्या आमच्या गुन्यांचे देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणया हांव पातकी सोबोयदा देवा तुमकां भावडनो सगळ्यांनी अवतारून सांगता मनांचे तंतनान सारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्या. आमचो अपराध आमचो बोड अपराध हे पासून रांक वार मरे सगळ्या भोगतां आनी तुमकां भाव भगिनीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्वताच्या लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोद विदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससणीच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत गो सोम्या सोम्या काकूत गो क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत गो क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत गो सोम्या
सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण त्यो आमकां भास दिल्यात. तुका फावत आसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे खुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार तुजो दी. हें आमी मागता. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. बसून देवाचें उतर आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. नोयेचेर आनी ताच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, सुफोळ जायात आनी वाडत वचात आनी प्रितूम भरात. सगल्या रानवटी मनजातींक आनी अंतरावेल्या सगल्या सुकण्यांक, जमनीचेर सरपट्टे चलतल्यांक, सर जिवाण्यांक आनी दर्यांतले सगले मासलेक तुमचें भें आनी भिरांत आसूं. हें सगल्यांक तुमच्या आदीन केलां. भाजी पानां बरोबर जमनीर भोंवतेले सगले प्राणी तुमचें खाण जेवण जातलें. हें सगलें हांव तुमकां दितां. फकत जीव आसलोलें म्हणजे रगत आसलोलें मांस तुमी खावं नये, कित्याक तुमच्या रक्ताचो तशेंच जिवाचो हिशोब हांव खरेंच घेतलों. दर एका जनवराचो तसोच मनशाचो हांव हिशोब घेतलों. तशेंच जो आपल्या भावाचो जीव काडटा त्या मनशाचो हांवूय जीव काडटलों. जो मनशाचें रगत वारयता ताजें रगत मनीस वारयतलो, कित्याक आपल्या सारका देवान मनशाक रचला. म्हणटच तुमी चडात आनी वाडोवन वचात आनी प्रितूम भरात आनी तिजेर धनीपण चलयात. नोये आनी ताच्या पुता कोडे देव नव्यान उलयलो. पळयात, तुमचे कोडे आनी तुमचे फाटल्यान येतले तुमचे सोस्ती कोडे हांव करार कोत्तां. तशें तुमचे बरोबर आसात ते जिवे प्राणी कोडे म्हणजे सुकणीं, गोरवां आनी सगलीं प्रितुमेलीं जनवरां आसात तांचे कोडे करार कोत्तां. एकाच उतरान तारवा वयलीं भायर सरलेलीं तितल्याय कोडे. म्हणटच हांव तुमचे कोडे करार कोत्तां तो हो, बुट्टी धाडून हांव आनीक केन्नाच प्राणी रोजचो बसून कोचचो ना. इतलेंच न्हय, प्रिथुमीचेर निसणटोन कोचचेक हांव आनीक बुट्टी धाडचो ना. देवान आनीकूय म्हटलें, म्हजें आनी तुमचें मोदें आनी तुमचे बरोबर जियेत, कित्याक सगळे प्राण्यां मोदें पिणकेचे पिणके हांव करार कोत्तां. ताची खुणां ही, कुपांनी म्हजें दोंडुबाल घालतां आनी म्हजें आनी प्रितुमी मोदें तें कराराचें एक खुणां जातलें. देवाचें उतर. देवाचें ओडुका. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. स्वर्गांत तान प्रितुमीचेर सर्वेस्परान दोयाळ नदर घातली. परतून म्हणुया, स्वर्गांत तान प्रितुमीचेर सर्वेस्परान दोयाळ नदर घाली. जेन्ना सर्वेस्पर शियोन शाराक नव्यान बांदतलो आनी व्हडल्या दबाज्यान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रांक सर्वेस्पराच्या नांवांची भक्ती कोत्तेली आनी प्रितुमीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलोलें प्रार्थन तो आयकतलो. तांचे मागण्यांची बेपरवा कोचचो ना. जबाब, स्वर्गांत तान प्रितुमीचेर सर्वेस्परान दोयाल नदर घाली. जुल्मुची आसा ती नवे पिणकेन सर्वेस्पराची स्तुती कोचे खातीर इगवाच्या इगवान हें सगळें बरयलेलें आसूं दी. आपले उंच पवीत ठिकाणां थावन सर्वेस्परान ओडव घातलो. स्वर्गांत तान प्रितुमीचेर ताणें दोयाल नदर घाली. कोयद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मोण पडटल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब, स्वर्गांत तान प्रितुमीचेर सर्वेस्परान दोयाळ नदर घाली. सर्वेस्पराचें नांव सियोनांत गाजोवचे खातीर आनी जेरुजाल्या मोदें ताची स्तुती कोचे पासत देसां देसांचो आनी राष्ट्रां राष्ट्रांचो लोक जमा जातालो आनी एका थाळ्यान सर्वेस्पराचें वंदन करतलो. तुमचें सर्वेस्पराच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जिवंक मेळटलें आनी तांची संसद सदांकाल तुजे दोयाळ
उपकार वाडटली. जबाब स्वर्गांतान प्रितुमीचेर सर्वेस्परान दयाल नदर घातली. उद्गाराक उबी रावया. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. सायबा, तुजीं उतरां आत्मवान जिवीत, तुजे सोवे आनी सासण्यांच्या जिविताचीं उतरां. सर्वेस्पराक जय. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, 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 सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. Zoi, सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू शिसांक घेवन फिलिपाच्या सजऱ्या प्रांतान पडटा त्या गांवांनी भायर सरून गेलो. वाटेर ताणें आपल्या शिसांक अशें विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदता? तांणी परतीपालून म्हणलें, थोडीं जाणां सनानदातार जुवांव, एर एलिशा, दुसरें प्रवज्ञांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तो तुमी म्हाका कोण सोदतात? पेद्रून जबाब दिवन म्हणलें, तूं क्रिस्त. तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण खोरायेन ताणें तांकां हुकूम घालो. मनशाच्या पुतान जायतें भोगूंक जाय. जाणट्यांनी पुरम यादनिकांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय. जिवेशी मारूंक जाय. 3 दिसांतूच तो परतून जिवन जावंक जाय म्हूण तो तांकां शिकोवंक लागलो. हें सांगत तेन्ना ताणें उक्तीपणी सांगलें. ताका कुशीन व्हरोन पेद्रून ताका उलोवन अशें म्हणलें, तुका हें केन्नाच घडोवंक जावचें ना सायबा. पूण ताणें ओडून आपणा शिसांक पळयोवन पेद्रूक बोबाट केली म्हणून, म्हजे पाठीसर सय नाना, तुजी चिंतना देवाची न्हय पूण मनशाची. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. काणी तुका क्रिस्त. बसा. भाव भयणीनो, जेजूच्या जिवितान आमी आयकलां, पेद्रू एक दीस जेजूक विचार करता, सायबा, आमी सगळें सोडून तुजो पाटलाव केला. सगळें आमचीं गोच्च्यांक सोडून, बायल भुरग्यांक सोडून, आमचें गिरेस्ताय दोन कितें आसलें तें सोडून सगळें हें करून तुजो पाटलाव आमी केला. कितें आमकां मेवतलें? जेजू ताका रेस्पॉन्स दिता, जबाब दिता. ताका सांगता, तुमी जी म्हज्या पासो सगळें सोडून म्हज्या फाटल्यान येयल्या, कोश्टां बराबर पयलें उतो जेजू सांगता, तुमकां मेवतलें कोश्टां बराबर. कितें सोडलां तें एकाक 100 हे संवसारानूच घेतलीं, उपरांत सर्गेचें जिवीत सूख तुमकां मेवतलें कोश्टां बराबर. इश्टानो, कोश्ट म्हणटा पळय ते कोणाक नाका. दुबावनाक कोश्ट बरें न्हय, गूड नॉट गूड. पूण तरी आसतना कोश्ट गरजेचें. आयज जेन्ना जेजू शिसांक विचारता, लोक म्हाका कोण सोदतात, वॉट डू पीपल से आय एम? आनी त्या जिन्सां भासांनी सांगतात लोक अशें तशें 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 म्हणटा. जेजू तांकां विचारता, तुमी कितें म्हणटात हांव कोण म्हणून? पेद्रू जबाब दिता, देवाचो भक्त, देवाचो आयलोलो मनशाचो सर्वंडार. आनी तेन्ना जेजू ताका सांगता, मनशाच्या पुतान हांवें सरून करूंक येयलां, जाय तें हांवें सोंसूंक जाय.
दूख त्रास कस सोसूंक जाय जायतें भोगूंक जाय उपरांत सोडवण म्हजी तुमची जातली पूण हांवें जायतें सोसूंक जाय पेद्रू म्हणटा केन्नाच ना सायबा तुका कोश्ट सोसूंक आमी केन्नाच दिवपाचें ना नेवर कित्याक कोश्ट बरें न्हय अशें पेद्रू चिंतता आनी ताका जेजू तापयता सयताना कुशीन सोर देवाची येवजण तुका गोमोंक ना कुशीन सोर उपरांत जेजू तांकां सांगता कोश्टां बरोबर ह्या संवसारान कोश्ट म्हणटा तो इम्पॉर्टंट त्या पासत इश्टानो आमकां कोश्टांचें मोन मागुया आमी सगळें बरें चल्ल्या उपरांत हॅपी आमी देव बरो पूण केन्नाय देवान मातशें बोट लायलें इल्लें कोश्ट तर आमचें निर्मिलें देव बरो त्या पासत आयज जेजू आमकां उडास करता ह्या संवसारान जियेतना स्वर्गार वेतेल्या जायत जाल्यार रस्तो कोश्टांचो व्हेरी इम्पॉर्टंट त्या पासत तशी सांगता तुमी म्हजे पासत सगळें सोडलां म्हजो पाट्टाव केला इनाम तुमचो कोश्टां बरोबर सो फर्स्ट थींग कोश्ट दूख येतलें त्रास येतले कोश्ट येतले जायतें तुमी सोंसचें पडटलें ताचे बरोबर स्वर्गीचो इनाम इश्टानो ह्या आमच्या मनान काळजान घट रिगूंक मागुया जेजूला आमी जेजू पासत घोडेक जायतें कोत्ता खूब फावटी बरें जिवीत जिवंक सोदता पूण जेन्ना आमचेर दूख येयलें त्रास येयले कोश्ट येयले आमचो विचार देवाक वाय कित्याक कित्याक आमच्या मनान कोश्ट म्हणटा पळय तें वायट दुबावना कोश्ट वायट पूण ह्या संवसारान जियेतना कोश्टांची गरज सर्गीचें सूख जोडूंक आनी आमी खुशाल जावंक फुडल्या जिवितान कोश्टाची आमकां गरज एकदम गरज सगळ्या सांतांनी भोगतांनी भोग करून मारतलींनी आमी जाणां कोश्ट दूख सोंसलें जायतें सोंसलें आनी आयज सूख तें भोगता आमी तर सूख भोगतल्या जेजू आमकां उडास करता कोश्टा बरोबर तर इश्टानो हें बरें मन कोश्टां विशीं आमकां आसूंक आनी आमी कोश्टांनी दुखी जावचे सुवातेर भाग्यवंतपणान भावार्थान ओदेक आमचे कोश्ट मोगान सोसूंक आमकां एक एकल्या शेणापणान दी म्हूण किरेतपणी आयचे दिसान मागुया बसूनच पेटोवण्यां गीत गावया गायन गाऊया बागेतल्या फुलामध्ये C35 C6 पेज 30 बागेतल्या फुलामध्ये रानातल्या झाडामध्ये कोरीतल्या धातूमध्ये ईश्वरा सोदले देणे कोरीतल्या धातूमध्ये ईश्वरा सोदले देणे जेजूच्या काळजा सोवे वेडोयता काळीस जेजूच्या काळजा सोवे वेडोयता काळीस मोचे दोर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेवे भितर राजाच्या देव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें राजाच्या देव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें उबे रावया म्हजे भाव भयणीनो हें आमचें बलिदान सोरपोत विदात देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान खरे मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्परा हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितोड निर्मोट जावं आमची जिणेची चाल नवी जावं तुजी खुशी पाडूंक आमकां कोटाय मेळूं हे बरें सर्गेचें इनाम आमी सगळीं जोडूंक पावूं हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूचे नवें सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं
आमची काड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचूया. होय वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पोरविदारान ससनेचे देवा, सोर करेन सोर थंय तुका आमी दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान तुवें मनशाक रचलोय, नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या आस्मिया वरवीं दोयेन ताका तुवें सोडयलोय. ताजे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताडे मेळून आमी सगळी स्तुती तुजी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या आस्मिया जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगात. आपलेच कशेन कश्ट मरण ससूंक विशय आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमची प्रसाद समोर म्हजी. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात अनातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सस्तनीक कराराचें रगत. पात कशें बॉक्सन मेळच्यात तुमची प्रसाद आनी समेस मनशां प्रसाद ते वरवतलें. हें म्हजें उगडसाक करात. Bavartaचा gut porgotuia. Sumia Jesu ami udokata. Ami eka sitle lieta. Itle parti tu voi bavareso. Ami tuce moron porgota. Bapa, जिरीच्या मनांचो पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. नो जिविताचो उंडो आनी सरवडीचे काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जिरीची कोणा रागा शेवतले आमी समेत सांग. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विश्वासले पवित्र सभेच उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमचे गवळी बापा, सगळी आनीकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सदरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या गतीन मेल्ल्या समेत सांग. तुवें पोरजोलीत मुखामोल पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे मयत सांगती बगेन धरून दोता आनी सरकाणी तुका मनवल्याच सगळे भोगतां बरोबर ससनेच्या सुखान आमकां वाडो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
तेज जेजू वरवीं तेज जेजू सांगता तेज जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांसर पोद विदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया आमच्या जिविता पासत करीतपणी क्रिस्तांवपणा पासत ताका दिन वासण आमचे कोश दूख त्रास तो आमची निर्मिता ते आमी सदांच मोगान बावाडतान घेवंक आनी मोगानूच सोंसूंक आमकां एका केल्या शाणेपण बर म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुवें राज आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षया तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन परावन दिवं नाका पूण वायटांतली सुरवायटांतली आमकां तुमी वाड दया करून हे जिवितान आमकां सबस्ताय दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्तूच्या येण्याक बरोवशांनी आमी वातर एकता आमकां उदार कुतीन सोर पातकांतली सुडय सोराकां जातली तूं आमकां सगल्यांक वटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्म दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावडताचे दिश्टकाल जे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय ससण्याच्या ससन्यांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक शांती दिवया शांती तुमची सुद्दां देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काडटले आमची हो जेजू खरो देवाचो पूत आपणाचो पाटला कोत्तेल्यांक तो सांगता कोश्ट्यां बरोबर एकाक शिमोर स्वर्गांत तुमी जोडटली आनी ससण्याचें सूख तुमकां फावो जातलें ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या सगलीं आमी सुभागी ह्या भितरचें म्हाका पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका बाळगली जेजूक आमच्या कारचांनी शेवताना गायन गावया जेजू दाखवेल आमी फाटे D14 पान 54 D14 पेज 54 जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जीवी जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जीवी दाखवेल्या म्हज्या बापाक ती सांबाळटात माही मोगान ओदी कोलवो कोरच्या मोराक फाटे बेटा गोरचे बाबा जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जीवी जेजू
Akril ami vahate Tacha jivan ami jivi प्रार्थना सर्वेस्परा आमचे मोगाड बापा सर्गींचे स्वादीक जेवणान आमचे भुकेलेले वतमे दादोशी तुवें केले आमचो खरो जीव सांबाळ पसोवन सदांकाळ आमी आशंक निर्मी हे आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूचे नवीन Amen. मरणाची कोडोवणी सांतीस वाड्यान रावपी आमची भयण जेत्रुदीस वेगस संवसाल्या आयज सांजे 4 वरांचेर तिजें मरण जातलें खरेंचपणे मागुया तिजे पासून सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सव्या सरपोत विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालून Amen. वतात तुमच्या कश्टांचो सदांच मोग करूंक वावरात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वळकार शेवटाक आमी गायन गावया बापा तुका आर्गां दिता E3 570 आनी 7 E3 पेज 77 Sobisundur Vulabaso Vici swadik folakati Morva velya Shonya baso Doria tule masrigati Baba tu kargadita Tuja mogakayon korta Baba tu kargadita Tuja mogakayon korta